आसले तितक्यांकूय बांबोळे शिफ्ट केला काय? ना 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 ना, चड सगळ्यांक पॅसेंजरांक लागोंक ना, फक्त एक 8 ते 9 पॅसेंजरांक लागला. तितूंतले बारीक बारीक मातशे मातशे आसले न्हू, तांकां हांगा व्हेला, मडकय हेल्थाक. मडकय येला. पूण तेंच्या सगळ्यांची नांवां हे ना, तांकां एम्बुलन्सात मातशें ताबडतोब नांवां बी तशें काय घेवपाक. So at the stage mistake कोणाची दिसता तुका? गाडी एक्सिडेंट पळयली जाल्यार म्हणटा अशी गाडी पळयली जाल्यार तशें बस आहा पळय, क्रॉस करता रस्तो, टेम्पो स्ट्रेट येता, बस करान ताका रावत जाय. स्पॉट जर पळयलो जाल्यार कशें आहा, टेम्पो येता पळय तो स्ट्रेट रोडाक येता, बस आहा तो क्रॉस करून वयता, बस करान ताका रावत जाय टेम्पो करान, तो गेलो उपरांत तेणे आपूण क्रॉस करून वता. ओके, म्हळ्यार खंय तरी चुकामक जाल्ल्या कारणान खंय तरी जालें. आनी पळय ब्रेक मागना काय ना काय ना, दोगांच्या गाडयेचो ब्रेक माग काय ना काय ना, दोगांनी डायरेक्ट डॅश, डायरेक्ट इम्पॅक्ट जाला, डायरेक्ट इम्पॅक्ट जाला. हो, टेम्पोचो ड्रायव्हर ओके हा, बरो हा ना, तेका मातशें हातीक लागला टेम्पोच्या ड्रायव्हराक आनी पांयांक लागला. ओके, ह्या जंक्शनार खूब चड जाता जाता कॅल्क्युलेशन सारकें ना. कशें आहा, मेन हायवे आहा आनी हायवेतून परत क्रॉस करून भितर इंटरनल रोड आहा, जो मार्केटान वयता म्हाड्डोळच्या तो इंटरनल रोड आहा भितर, आनी बशी सदांच ह्या रोडान भितर वयता. हायवेन चड बशी वचना, हायवेन खंयचे वयता जे कदंबा आनी कितें डायरेक्ट फोंडा आहा ते हायवेन वयता. ह्यो जनरल नॉर्मल बशी आहा पळय, लोकल बशी आहा त्यो सदांच अशे वयता हे सायडीन.